The Nashnala area continues to grapple with the escalating issue of garbage, which has become an unfortunate norm, particularly along a stretch of the Aldona-Bapsar road. Despite Goa 365's continuous efforts to bring attention to the persistent issue and growing concerns from residents, the garbage menace remains unresolved, posing significant risks to commuters. Here's our reporter Nitiksha Gaokar with the details. नाशनला वाठारांत आयज आमकां कोयराच्यो घाणी पळोवपाक मेळटा। आल्दोणचे जे PHC आसा थंयच्यान जेन्ना आमी म्हापशे वटेन वयता जाल्यार ह्या रस्त्याचेर आयज आमी वयता थंय आमकां गार्बेज दिश्टी पडटा। लोक हांगा हाडटा आनी गार्बेज उडयता। कितलेशेच फावटी हांवें ह्या स्पॉटाची बातमी केली, तरी आसतना ही जी गार्बेज आसा ती आजून मेरेन क्लीन जाल्ली ना। जी नाशनलचो जो सरपंच आसा हो जो कोण पंच मेंबर ह्या वाठाराचो आसा तेणी खंय तरी इनिशिएटीव घेवन ही जी गार्बेज आसा ही क्लीन करपाची गरज आशिल्ली, पूण आजून मेरेन ही गार्बेज आसा ती क्लीन जावंक ना। ह्या गार्बेजीन जर आमी आयज पळयशात जाल्यार प्लास्टीक पिशव्यो, कवच्यो आमकां पळोवपाक मेळटा आनी वाऱ्यान ही गार्बेज जी आसा ही पुराय रस्त्याचेर इतली स्प्रेड जाल्ली आसा की येरादारी करप्यांक खूबच प्रॉब्लेम जाता। आणि एक महत्वाचें म्हळ्यार हांगा जो रस्तो आसा हांगा बुश कटींग आयज जावपाची अत्यंत गरज आसा, बिकॉज हेजे टर्न आसा थंयच्यान जेन्ना गाडी येता तेन्ना आमकां फुडली गाडी दिश्टी पडना। खंय तरी हेचेरूय आयज खंय तरी एक्शन घेवपाची गरज आसा। आतां हांगासून क्रॉस जातालो सो तेन्ना वयताना हांवें पळयली की हांगासर एक बाटली आसली काचीची आनी एक टू व्हिलरवालो ते काचेचे बाटलेर तेची टायर गेलो आनी ती बाटली फुटली। हांव ती सायडीक काडटालो आतां, तेच काडटाना हांगा म्हाका दिसलें की सगळी हांगासर पळय गार्बेज आसा ती हांव नको तें कोण उडयता आनी कितें तें, बट हांव लोकां कडेन अपील करता की अशी गार्बेज आसा पळय ती रस्त्यार उडोवं नाका, कित्याक आतां तो टू व्हिलर हांगा पडटा वाचलो, फाल्यां काय तर समज ते बाटलेर पडून तो पडलोलो कितें जाल्लें जाल्यार तेच्या घरान पळय ते फॅमिली मेंबर रावतात खंय तरी एक ट्रेजेडी जावंक शकताली। हांव लोकां कडेन अपील करता आनी जी अथॉरिटीज आहा तेंच्यांनी मातशें हेचेर लक्ष घालचें। आतां कितें आमी सगळेच आतां पंचायतीचेर वा अथॉरिटीचेरूय घालूंक शकना। एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन आमची जबाबदारी की ही जी गार्बेज आसा पळय कोण हाडून पेम्पर हें कितें उडयता पळय ती तेंच्यांनी स्वता चिंतचें की हांगा उडयता फाल्यां तेच गाडी घेवन वयता आनी पोतयेर स्लीप जावन पडोवंक शकता। सो आयज जें दुसऱ्याक जाता तें तुमकांय जावंक शकता। सो म्हाजी सगळ्यां कडेन अपील एक हें जें हांगा पळय गार्बेज जें तुमी उडयतात पळय ती हांगा स्टॉप करा आनी अथॉरिटीनी मातशें लक्ष घालचें की हें मातशें क्लीन करचें। Nitiksha Gaokar, Manish Parab and Sangeeta Oli for Goa 365.